गावांचो स्वादिकांनी बागी माय गावांचो भलायके मायेक थंय एकवटावचो तुझे सोबीत ते दोन दोळे देखतस म्हाका पिशार घाले मतलबानी ते उलोयतोले वोंटा प्रास तुझे दोन दोळे तुझे सोबीत ते दोन दोळे देखतस म्हाका पिशार घाले यारा तेरे सदके इश्क सीखा मैं तो आई जग तज के इश्क सीखा मैं तो यारा तेरे सदके इश्क सीखा मैं तो आई जग तज के इश्क सीखा जब यार करे परवाह मेरी मुझे क्या परवाह इस दुनिया की जग मुझ पे लगाए पाबंदी मैं हूँ ही नहीं इस दुनिया की चढे तुम्ही दिन ढले अल्जामुनांत संतोष भरला दादोस कायेचे वारे वाळा जीव मुजो नाचता उडता तुझे विशीं स्वप्ना देखता काळीज मुझे मोगा तुकाच राखून रावला काळीज मुझे मोगा तुकाच राखून रावला यो मोगा यो तू तुझ्या गालांचेर होय तुझ्या गालांचेर तमसण कशी चिंतून मदमोची सास्ता पिशी आगो सांगो बाये अशी कशी तुझे गाल सोयतना काळी जाता दोशी तुझ्या गालांचेर तमसण कशी कालच्या फांत्यार म्हाका सोपण पडले त्या स्वप्नांत हांवें तुका देखले त्याच वेळार मुगे काळीज धडधडले आनी जिवाक एक तरचे भोगले तूं मुसो मोकयताय म्हणून मोगा तुज्या दोळ्यांनी म्हाका सांगले आनी तूं काय म्हजो मोग मुळ्ळे कळटस म्हाका काळीज हे गांवच्याक लागले गावांत हांव आसतना नांव म्हजें मेरी आतां हांव लंडनची लंडन मारी चेडे म्हाका म्हणटात वी लव यू मारी तांची हांव करता पळय घुरल्याची घडी 15 वर्सां भरतना हांव लंडनाक पावली थंयसर एका सायबा करून आनी योगासूक रावली सायब म्हाका म्हणटा बेबी वाय डोंट वी मॅरी सायबाची रे फाटली शेडी चायनाक हांव गावली 15 वर्सां भरतना हांव लंडनाक पावली थंयसर एका सायबा कर आनी योगासूक रावली सायब म्हाका म्हणटा बेबी वाय डोंट वी मॅरी सायबाची रे फाटली शेडी चायनाक हांव गावली सांगचे कितें हाय हाय मुंबय शहराची देखता काळीज मुझे डांस मारताले मुंबय पळोवंक जाय म्हणून सक्कडी येताले कितलेशे जण बावरे आमचे मोगाक सांपड सांगचे कितें हाय हाय मुंबय शहराची देखता काळीज मुझे डांस मारताले मुंबय पळोवंक जाय म्हणून सक्कडी येताले कितलेशे जण बावरे आमचे मोगाक सांपडले Uswas was started 10 years before by a friend of ours, Mr. Frankie D'Souza. And in these 10 years, the young men, the committee members, and all put together
in spite of their busy schedule and their work, had devoted wholeheartedly for the support and welfare of the people of Sirva, my own people. I'm so proud of it, and I think the young men of Uswas deserve a clap for the wonderful job that they have done in these 10 years. उस्वास संघ फाटल्या 10 वर्सांनी सबार बरी कामां करीत आसा आनी तांकां सहकार दिवचो आमचो कायदो म्हूण हांव चिंतां आनी मुखारी विश्वास संघ तांकां आमचो सहकार आसतलो. विश्वास संघ सायबिणीच्या दाराळ आशिर्वादांनी आनीक बरी जायतीं कामां करून दी आनी आमच्या माय गांवाक आदार जावं दी. गल्फांतल्या आमच्या भाव भयणींनी आमच्या समाजाक जायती देणगी दिल्यात. आमचे गवळी बाप आमचे याजाक केदाळय तांचो उडास काडतात आनी थंयसर दुबाय आयिल्ल्या वेळार सगळ्यांक मेळचें ते प्रयत्न करतात. तांचे ते निस्वार्थ मनोभावाक आमी कितलें तांकां देव बरें करूं म्हळ्यारय पावना. आनी आज आयच्या दिसांनी एक नवें सावन सुरू जालां. हे गल्फाचे संघ संस्थे आमच्या फिरगजांनी येवन ती कार्यक्रमां दितात, लोकां लागीं साळवळ करतात. हे पयले हांगासर नातल्ले गल्फाकारांचो मोग आपल्या पाठी माय गांवा खातीर. आनी शिरवा फिरगज इतली वायब्रंट आसा की भोवशा उडपी DSCCंत एक ती मेलफांक जावन आसा. हांगासर हर एक आसा. इतली बरी कॉलेज येता, इतले बरे इस्कल आसा, इतले बरे संघ संस्थे आसात आनी इतले बरे लोक आसात. आनी ताज्या की भोव बरे आमचो विगार बाप आसा. शिरवांचें नांव खंयच्याय कारणाक जावन BBC दी आयकलां, CNN दी आयकलां आनी मुखल्या दिसांनी आमची कीर्त आमचे बिरुद इतले वेतलेंगी निजायकी हर एका शिरवंगारांक एक व्हरतलें तें हेम्में जातलें. आनी उस्वास ह्या संस्थे लागीं म्हजी कल्ती विनंती 10 वर्सां जालीं म्हणून तुमची दावणी तुमी रावय नाकात. 10 वर्सां जालीं म्हणून तुमची दावणी तुमी रावय नाकात. कोणीय धांवतना तो एक गोल आसा. गोल लागीं पावतना कोणीय फाटीं पळोवन नजोकय, लागीं पावतना फाटीं पळोवन नजोकय, पूण पावल्या उपरांत फाटीं पळोवंक विसरूंक नजोकय. देखून आमी शिरवांगार उस्वास धांवून तो रावया. केदाळा फाटीं पळोवचो अवकाश मेळटा तें उपरांत पळया. आनी की करतें जायतें आसा. पूण तातूंत एक हांव आज हांगासर सांगूंक अशें येता, आमचे धर्माध्यक्ष जावन आसात. आमकां नवी DSCs दिल्या आनी ह्या DSCक आमकां देवानंत म्हणल्या बरी एक शातिवंत बेसाहेब दिला आनी तो एक युवा तरणाटो बेसाहेब दिला आनी ताची योजना जायतीं आसात. आनी फाटल्या दिसांनी तांकां मेळ्ळ्या वेळार तांकां युवा जाणां विशयांत जायतो हुस्को आसा. तांचे लागीं योजना आसात. आनी शिरवांगारांच्या युवा जाणांक जावं दी शिकपान, जावं दी तांचे तालेंत मुखार व्हरूंक, जावं दी राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय मट्टार नांव व्हरूंक, या जावं दी खंयचेंय कितेंय करूंक तांकां सहकार दावचें तसलें एक योजन उस्वास संस्थ्यान मुखल्या दिसांनी केलें जाल्यार फादर स्टॅनी तावरो कंडी जावन मुखल्या 500 वर्सांक ते हांगात आसात. आमचे बिसाहेब आसात. अशें म्हणटाना तांच्या सगळ्या सहकारांनी आमच्या युवा जाणांक एक नवी दिशा आमी दिया आनी उस्वास संस्थो त्या युवा जाणांक नवी दिशा दिवच्या त्या तर्फेन एक बरें मेट ते घेवन दीत म्हणून मागता. सगळ्या उस्वास संस्थेच्या जिणयेंत आयचो मायलस्टोन म्हणून आमी संगीत 10 वर्सां तांणी भोव यशस्वी तरान ती संपयल्यांत आनी आयच्या दिसा एक भोव अपुर्बायेचे कार्यक्रम आमच्या मुखार तांणी मांडून हाडला आनी आमकां सगळ्यांक आपणय दिलां, आमकां सगळ्यांक संतोश दिला. आज सकाळीं आयचें पवित्र बलिदान आमी भेटयतना अर्गामीस तांणी तें भेटयलें आनी सांगता भगिवंत कुटुंबाचें फेस्त तें आचरण करतना जावं उस्वास जावं स्वाक आमी सगळे शिरवंगार सगळे एका कुटुंबाचें म्हणलें तो एक संदेश अपुर्बायेचो संदेश आमच्या गवळी बापांनी आज आमकां दिला आनी त्या देखून आमी सर्व शिरवंगारांनी एक उडास दवरचें की आमची शिरवांची फिरगज न्हय, ही एक व्हडलें एक कुटाम म्हणून आमी सदांच मानून घेवचें. ह्या वर्साचो उस्वास दशमानोत्सव पुरस्कार हांगासर आमी दिवन आसा. दडत्या उद्देशान भांगराळ्या सुत्रान तांणी हो संघ आराम केल्लो. आपणा खातीर न्हय
पूण पेल्या खातीर स्वार्थेंत हिंस उतरां आनी एका रितीन आमकां आयकोंक मेळटात. हेरां तावन तूं कितें अपेक्षिताय गी तेंच तूं हेरांक पयलें कर. आनी असलो एक वंसलो ध्येय घेवन ह्या संघाचें स्थापन जालां आनी दोडते उद्देश दवरून फाटल्या 10 वर्सांनी ते वावर करीत आयल्यात. पयलें जावन आसा UAEंत आसल्या सर शिरवांगारांक सांगात हाडचें. दुसरें थंयसर तशें गांवांत आसल्या शिरवांगारांच्या गरजांक पावचें. आनी फाटल्या 10 वर्सांचेर आमी एक नदर घाली तर हे उद्देश तांणी जारी करूंक प्रयत्न केला. पयलें आमकां पळोवंक मेळटा हें संघटन शिरवांचे 1000 चड थंयसर वस्ती करून आसचे आज संघटीत जाल्यात. आनी हें संघटन बळादीक करूंक जायतीं कार्यक्रमां थंयसर ते मांडून आसात. जावं पुरो मोंती सायबिणीचें फेस्त, फिरगजेचें व्हडलें फेस्त, नतालांचें फेस्त अशें आचरण करून तीं सर्व एकठांय जाल्यांत. छेड़ेंगे हम तुझको लड़की तू है बड़ी बुम्बाट आहा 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 उलाला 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 तू हमारी फैंटेसी छूना ना अपनी जगह हो गई. अरे Sa